केल वोड, सोम्यान तिचे काळीज उगडले, नियाळक आदार, देवान आमकां पवित पुस्तक दिला म्हूण आमी क्रिस्तांव सुभागी। जेन्ना आमी आमच्या घराब्यान पवित पुस्तक वाचता आनी नियाळटा तेन्ना आमचे काळीज खुशाल जाता, आमच्या जिवाक शांती भोगता, जेजूक आमी अदीक वळखूंक पावता आनी आमचें मन जेजू सोवे मजबूत जाता। पवित सोबेन यादनीक प्रवचन करता तेन्ना ताचें एक उतर आमच्या जिवीत नसरूंक उपाय जाता। आयज खेरीत भाशेन आमी भाग्योन इसिदोर शेतकामती हाची परब समारंभता। तो शेतांत आपलो वावर कोत्तालो आनी शेतकामती जावनय तो सदांच मिसाक वेतालो आनी पवित साक्रामेंताशी आपलो वेळ सारतालो। सदांच आपल्या शेजा सामाऱ्यांक आदार करतालो आनी अदीक करून गरीब दुबळ्या सोवे आपलें उदारपण तो दाखयतालो। आयच्या पयल्या वाचपान पावलू जमातींत आयिल्ल्या बायलां कडेन उलोवंक लागता तेन्ना देवाक बोजपी एक बायल लिदिया नांवाची हाजीर आसता आनी पावलू सांगतालो तें आयकूंक सोमी तिचे काळीज उगडटा आनी देव असल्या मनशा थंय खुशाल जाता। शुभ वर्तमानान देव आमकां एक शारोती पाठयता आनी हो पवित आत्मो सदांच आमच्या सांगाता आसतलो म्हूण भास दिता। पवित आत्मो आमचे जिवीत देवाक मानता तशें करूंक आदार दिता। हें समजून पवित पुस्तक वाचून नियाळून जिवंक वावरुया। म्हजो थाराव, पवित पुस्तका वरवीं जेजूचें हाजीरपण अणभवूंक जेजूचो पाटलाव करूंक वावुरतली।